Okay, start. AICC चे आमचे प्रभारी श्रीमान दिनेश गुंडूरावजी, गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर, आमचे खासदार आमचे मुख्यमंत्री फ्रांसिस्को सार्दिनो, आमचो दक्षिण गोंयचो आमचो ऑब्झर्वर बाब सुनीलजी, पत्रकार भाव भयणी, मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयचो दीस आमच्या देशाच्या जिणेंत एक महत्वाचो दीस, कारण आयच्या दिसा या भारत भुंयेंत दोन अशा सुपुत्रांक जन्म दिलो जे आपल्या करणीन खूप व्हड व्हड फुडारी जावपाक पावले, आणि ते म्हळ्यार आमचे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी आणि देशाचे आदले प्रधानमंत्री स्वर्गेस्त लाल बहादूर शास्त्री एकाच दिसाक जन्माक आयले म्हणून तांचो एकमेका कडेन संबंध आसा अशें न्हय। हे दोघी जण या देशाच्या स्वातंत्र्य चळवळीत तांणी जे योगदान दिले, जो त्याग केलो आणि देशा खातीर जे कितें काम केले, ताजे वयल्यान हे दोघी जण ह्या देशाचे व्हड फुडारी जावपाक पावले। महात्मा गांधीचो आमी जेन्ना उगडास करतात तेन्ना आमी तांणी ह्या देशाच्या स्वातंत्र्य चळवळीचे जी सबंद जगांतली एकमेव अहिंसात्मक चळवळ आशिल्ली। आमी जायत्यो चळवळी पळयल्यात, फ्रेंच रेव्होल्युशन पळयला, अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडन्स पळयला, तांकां शस्त्रां हातांत घेवची पडली, पूण ह्या देशाच्या जी चळवळ चल्ली त्या चळवळीत आमी शस्त्र घेतले ना। आमचे कडेन एकच शस्त्र आशिल्लें, ते म्हळ्यार सत्याग्रह, अहिंसा। या शस्त्रानच आमी ब्रिटिशां आड झगडले, गांधीजींच्या फुडारपणा खाल, आणि या देशाक 1947 या वर्सा स्वातंत्र्य मेळ्ळें। गांधीजी या देशाचे जे एक फुडारपण केलें, तो निमणे मेरेन स्वातंत्र्य मेळसर तो या चळवळीचो, या काँग्रेसचो, या देशाचो एकमेव फुडारी उरलो। गांधीजी रिमेन the undisputed leader of the masses and of the country and of this Congress party till 1947. There was no dispute about his leadership. तसोच लाल बहादूर शास्त्री जरी व्यक्ती म्हणजे जरी लहान असली तर ताची कीर्त महान, आपल्या करणीन जरी तो साधो दिसतालो पण शिस्तबद्ध आशिल्लो, आणि देशाचे ताणें खंबीरपणे फुडारपण केलें। आणि 1965 जेन्ना आमचे पाकिस्ताना कडेन युद्ध जालें तेन्ना ताणें आपलें फुडारपण दाखयलें। पाकिस्तानाचो पराभव जालो ह्या युद्धांत। अशा दोन व्यक्तींची आज जयंती, तांचो जन्मदीस, तांचो उगडास करता आसतना आमी सगळ्यांनी गांधीजीचो आणि शास्त्रीजींचो उगडास करता आसतना आमी काँग्रेसमॅन म्हणून आमी एक गजाल लक्षांत घेवंक जाय की जेन्ना काँग्रेस पक्षांत कसले मतभेद तयार जाले तेन्ना गांधीजीन आणि आमच्या लाल बहादूर शास्त्रीन आमकां एकच वाट दाखयली, एकच उपाय ताका, आपले भितर बसात, आपले भितर चर्चा करात, भासाभास करात आणि जे मतभेद आसात ते मिटयात। हाजो उगडास आयजी आमच्या काँग्रेसच्या आमच्या फुडाऱ्यांनी, आमच्या वावुरप्यांनी मतींत दवरपाक जाय। आमचे मदीं जर कितें फरक आसात, कितें मतभेद आसात, ते आमी एक्रॉस द टेबल बसून आमी ते सुटावे करपाक जाय।
आणि आयच्या दिसाक आम्ही सगळ्यांनी सोपूत घेवया की ही जी पण राजवट आसा त्या राजवटीक पयस करपाचो आम्ही आज निर्धार करूया आयच्या दिसाक. आणि फुडली जेन्ना गांधी जयंती जेन्ना येतली तेन्ना मात आम्ही सेलिब्रेट करूया की यस आम्ही सोपूत घेतिल्लो गांधीजीच्या नावान तो सोपूत आम्ही पुराय केलो. आणि ते पुराय करतले जाय आम्ही सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. मतभेद विसरून सगळी काँग्रेसीच्या फाटल्यान उबी रावन आम्ही आमची शक्ती ह्या कामाक लावपा जाय. तेन्नाच म्हाका दिसता आमचे काँग्रेसचे ह्या गोंयचे आणि ह्या गोंयच्या लोकांचे बरें जातले अशें म्हाका दिसता. चड वेळ घेना हांव मागता आमचे प्रभारी हांगा आसात दिनेश गुंडूराव हांचे लागीं मागता आणि आमचे खासदार आसात त्या दोगां कडेन मागता की तांणी आमच्या दोन्ही फुडाऱ्यांच्या तसबरीक हार अर्पण करून तांकां आदरांजली व्यक्त करची. दिगंबर येऊ पुढे कसं येईल सर सर मस्त आहे मोबाईल पण आता सगळ्यांनी इच्छा केल्या प्रसिद्ध केल्या की आपल्या दोन उतरां सांगपा जाय पण सगळ्यांनी मागता जे कोण आमचे उलोवपी आसात आणि फक्त 2 मिनटां आपले विचार व्यक्त करचे आणि आदरांजली व्यक्त करची मागीर आमचे जारी आसा. हांव सुरवेक मागता बाय मारियो वारेला आणि 2 मिनटां आपले विचार व्यक्त करचे. Respected all the authorities here. Gandhiji has shown us really a good example. He has shown the equality among everybody, and we have not followed that. If we follow Gandhiji's, when we don't criticize about somebody to others, we don't poison the minds, the jealousy is not there, the unity is there, this Congress party can come up to a very high level, because there is much more the unity in Congress than any other party. And Congress is a party who doesn't make any discrimination, it doesn't make any indifferences to anybody. And if we continue
in the footstep of Gandhiji, I think we will be succeeding in all throughout our life and doing the good development by taking all downtrodden, the rich, poor, everybody together. And my humble request for everybody over here and all the leaders here to be united, to be in confidence in each other, and to discriminate the whatever the bad things are there with us, and to come with love and understanding. Then it will be a future brightness for our party. And I request everybody to be united. And that is my appeal to everyone. And I believe in that everybody will go forward together. Thank you so much. महादेव खांडेकर सर. सगळे रिस्पेक्टेड लीडर्स, देशाचे एक महान नेते राष्ट्रपिता महात्मा गांधी यांची जयंती साजरी करतात. आज खऱ्या अर्थान देशात महात्मा गांधींच्या विचारांची गरज असा. आज देश जर पुढे वळतलो जाल्यार महात्मा गांधीची विचारसरणी आपणोवपाची गरज असा. कारण आज देशान जे चाललेले आसा पळय ते अशें दाखोवन दिता की देश एका अशा स्थितीन आज आसा की देश काबार जावपाक पावला. मग अशा टायमार काँग्रेसची आज खऱ्या अर्थान ह्या देशाक सांबाळपाची गरज आसा. आणि हे जर देश सांबाळटलो जाल्यार काँग्रेसीन संघटीतपणान काम करपाची गरज आसा. सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची गरज आसा. गांधींची काँग्रेस कितें आसली पळय ही लोकांक सांगपाची गरज आसा. आणि ते सांगतले आमी जाल्यार प्रत्येक मनशा पर्यंत आमी पावोवंक जाय. ते नवे विचार आसा पळय ते लोकां पर्यंत पावोवपाची गरज आसा. 2003 किंवा 2 ह्या सालांत जे भुरगे नवे भुरगे जे जल्माक गेले, आज जे भुरगे 15-16 वर्सांचे आसा तांकां काँग्रेसचो इतिहास आज खबर ना. काँग्रेसीन ह्या देशाक लागून कितें केलां, कितें सॅक्रिफाय केलां आनी हो देश उबो करपाक लागून काँग्रेसीन कितें केलां पळय तें नव्या पिळगेक कळपाची गरज आसा. आज जी दिशाभूल चल्ल्या पळय नव्या पिळगेची ती तेंच्या तकलेनसून पयस वचपाची गरज आसा. आनी तें जर करतलो देश सांबाळतलो जाल्यार आयज काँग्रेसची गरज आसा. ताका लागून सगळे लिडर्स आसा, कार्यकर्ते आसा, हेंच्यांनी संघटीतपणान काम करचें आनी काँग्रेस पुन्हा एकदा सत्तेर हाडची जेणे करून देश जो विस्कळीत जाता, देश जो विभागलो वयता, देशाची दिशा जी खंयच्या खंय पावल्ली आसा ती व्यवस्थीत रित्या रुळार येतली आनी ह्या देशाक एक भवितव्य निर्माण जातलें आनी देशाक एक बरो फुडार मेळटलो. श्री रुडोल्फ फर्नांडीस. आमचे आयज सगळे हांगासर जमिल्ले आमचे काँग्रेसाचे फुडारकांत लिडर आयज आमी हिंगासर एकठांय जाल्या. आयज महात्मा गांधीचो एक वाडदीस आनी हो वाडदीस आख्ख्या आमच्या देशाक आमी सेलिब्रेट करता. 2 ऑक्टोबर तुम्ही जाणा हॉलिडे धरलेली आहा आनी कित्याक लागून धरल्या ही महात्मा गांधीचो उगडास करपाक, तेजो उगडास असोच फुडाराक उरपाक, पिळगेचे पिळगे उरपाक, आमच्या फुडल्या जनरेशनाक तेजो उगडास उरपाक आनी तेणें कितें केलां, कसो झगडलो आमच्या देशाक लागून, नॉन वायलन्स मुवमेंट कसो तेणें केलो आनी तेका आमच्या इंडियेकूच वालो दिना मात आख्ख्या संवसाराक वालो दिता. कित्याक कसो तो आमच्या इंडियेच्या लोकांक तेणें फ्रिडम दिलेली आहा. आनी तेच भाशेन आतां आमकां चडांत चड गरज आहा आमच्या लोकांक फ्रिडम दिवपाक ह्या BJP गव्हर्मेंटा कडल्यान. आनी हे आमचो काँग्रेस गव्हर्मेंट आमचें करूंक शकता. आनी हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन अशेंच आमी एकठांय जावन महात्मा गांधीचो एक एग्जाम्पल घेवन तेणें आमकां शिकयल्या कशें लोकांक फ्री दवरपाक, तेच चिंतून आमी आमचो देश हो सांबाळूंक जावो, आमच्या गोंया सांबाळूंक जाय आनी काँग्रेसी कडल्यान आमी हे सगळीं कामां करून घेवंक जाय. देव बरें. Respected leaders present here, Mahatma Gandhi is recognized and known as father of the nation. Worldly recognized as a leader of international structure where he has worked for downtrodden and equality of the country. I'm surprised and shocked to know the person who has murdered him, who has killed him, is garlanded today by the present government or present associations which are supporting the government. We should condemn this wholeheartedly and say that Mahatma Gandhi has sacrificed his life for the nation, and the person who has murdered should not be treated anything in this world, in this country, as today what is happening. A murderer
who has killed Gandhi, he is gallant. And we are garlanding today Mahatma Gandhi. My strong appeal to this nation, the father of the nation, Gandhiji, is recognized in every child of this country, through the books, to the associations, to the people who has known in this country, living and growing up, that Gandhi is recognized as a father of the nation and is and will be the father of the nation of this country. Thank you. श्री शंभू गांधीकर. काँग्रेस पक्षाचे सगळे पदाधिकारी, प्रेस मीडिया भावांनो, आज आम्ही गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वतीने राष्ट्रपिता महात्मा गांधींची 152वी जयंती आणि माजी प्रधानमंत्री लालबहादूर शास्त्री यांची जयंती यांना साजरी करत आहोत. एक महत्वाची गोष्ट गांधींच्या बाबतीत सांगायची म्हणजे देशाचे स्वातंत्र्य जाव, राजकीय चळवळ जाव किंवा सामाजिक चळवळ जाव, ह्या तीनही आघाड्याचे जगाच्या माथ्यात सगळे शांतता आणि अहिंसा मार्गात काम केले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी. आणि म्हणून जागतिक मळात आमच्या भारताची 2 नावं घेतली जातात. एक राष्ट्रपिता महात्मा गांधी आणि दुसरे पंडित जवाहरलाल नेहरू, ज्यांच्यानी अत्यंत शांतता, अहिंसा, सत्याग्रह आणि पंचशील तत्वाचा मान हो आमचो देश चलयलो आणि उदरगती घातली. आता मतभेद हे सगळीकडे असतात. बाप शेतान सांगला की एकाच मुद्द्याचेर हांव उलयतां. आमचे महात्मा गांधी संत पदाक पोचलेले महात्मा गांधी, पण अशाय महात्मा गांधींचे विरोधक त्याचे मतां सोडणारे असले. इथून पंडित जवाहरलाल नेहरू येता, सरदार वल्लभभाई पटेल येता, न्यायमूर्ती रानडे येता, गोपाळकृष्ण गोखले येता, परंतु त्यांच्यानी आपले मतभेद व्यक्त केले, पक्षनिष्ठा सोडून ना. आज दुर्दैवाची गोष्ट अशी की पक्षनिष्ठा कुशी आणि फक्त स्वार्था खातीर विष्ठा आपणावपाचे लोक पडले. हे सगळे माकड उड्या मारणारे जे लोक आहात, ह्या पक्षांच्या त्या पक्षासारखे वयतात, ह्या फायदेवाले त्या फायदे, त्यांच्यानी महात्मा गांधीचो धडो घेवपासारखी गत आसा. आज ज्या पद्धतीन राजकारण करला, त्या राजकारण हे लोकांच्या कल्याणाच्या न्ही, आत्मनिर्भर म्हणता पण लोकांचो आत्मच नष्ट झाला, अशा पद्धतीचे हे राजकारण चाललं, अशा पद्धतीची सामाजिक चळवळ चालल्या. आणि इथून बदल जर करतलो जाय जाल्यार आम्ही पक्षाशी एकनिष्ठ रावपाक जाय, पक्षाचो आदेश मानपाक जाय. आणि जर तुमच्यात मतभेद असले जाल्यार त्या पक्षा भितर सोडोवपाक जाय. पक्षाक सगळ्याकूच न्याय दिवंक शकना, माझ्यासारख्याच पक्षान न्याय दिलो असं नाही, पण हे पक्षनिष्ठा सोडूंक ना. आणि म्हणून पक्षनिष्ठा, पक्षाची लॉयल्टी इज अ मेन थिंग. हे जर आम्ही लक्षात धरलेलं जाय जाल्यार ते खऱ्या अर्थान महात्मा गांधी आणि लालबहादूर शास्त्रीची जयंती ठरतली ते सांगून हांव तुमकां. आणि आता आमचे खासदार फ्रांसीस सादी. सगळे पार्टीचे मनीस हांगा जमिल्ले म्हजे इश्टांनो, आयज सबंद जगांत व्हडलो दीस, कित्याक आयज निर्माण जालो आमचो महात्मा गांधी, जाका आखो जग मानता. आनी दुसरो जालो आमचो बाब लाल बहादूर शास्त्री. जेन्ना आमची इंडिपेंडन्स जाली तेन्ना महात्मा गांधीक पयलो प्रायम मिनिस्टर जावपाक सोयेक मेळ्ळो, पूण तो जावंक ना. ताणें पंडीत जवाहरलाल नेहरू केलो. आनी हो आमचो इंडिपेंडन्सचो मुवमेंट जो आसा सो सुरू जालो सावथ आफ्रिकाक आनी सबंद जग हो मुवमेंट आयज पर्यंत मानतात. देखूनच महात्मा गांधी युरोपाक वच, अमेरिकाक वच, आफ्रिकाक वच, सगळ्याक एक व्हडलो आमचो लिडर म्हणून जगाचो ताका आयज पर्यंत मानतात. आनी ताजी डॉक्ट्रीन जी आसा अहिंसा ती सगळे अजाप जातात, कित्याक एरेकोडेन माऱ्यो करून मरून इतले झगडी जावन तांकां इंडिपेंडन्स मेळना. पूण आमकां ह्या अहिंसाचेर आमकां इंडिपेंडन्स मेळना. विसुचें न्ही, जायते आमचे लोकूय मेले. दुसरो जावन आसा लाल बहादूर शास्त्री. ताणें जय जवान जय किसान. आयज जय जवान आसात
पूण जाय किसान बडे मार्गाचेर न्हिदतात कित्याक ही पळय बिल जी हाडल्या ते बिलांक चेंज करात म्हूण ते मागत आसा पूण देशाचे जे अधिकारी जे आसा ते भोयरे जाल्यात आनी आंदोळे जाल्ले आसा कितले जावन मेळ्ळे पयर सबंद नेशन तांणी स्ट्रायक केली फुडें आसतना जाय किसान जे आशिल्ले ताका तांणी कोणशाक उडयलो आयज हो वेळ पावल्लो आसा की आमी काँग्रेसमॅनांनी आमचे दोळे उगडपाक जाय जायते डिफरन्सीस आसात भाव भाव मदें झगडटात सो पार्टीन डिफरन्स आशिल्लो म्हूण कांय ना पूण आमी वी हॅव टू सेटल देम एक्रॉस द टेबल कितें आहा तें आनी हेरूय काँग्रेसमॅनांक हांव मागता की सांगून ते भशेन हांवें पळय leaders are not born. Very few are. Every rule has an exception. But leaders are made by you. जे वर्करांनी and वोटरांनी आमकां लीडर केल्ले आसा तेन्ना हांव तुमकडे मागता कोणूय लीडर तरी काँग्रेस सोडून गेले तुमी काँग्रेसाचे बराबर रावपाक जाय कित्याक काँग्रेसान देशान तशें गोंयान कितें आज उदरगत केल्या जे आमकां which is close to our hearts all this has been given by Congress. तेन्ना विसरचे न्ही खंयची पार्टी वो कोण चलयता तो देव न्ही ते मनीसूच सगळे मिस्टेक करूंक शकता पूण वायट आहा ताजेरूच आमी लक्ष घालप न्ही जें कितलें बरें केलां ताजेर लक्ष करात आनी फुडलीं पावलां मारयात तेन्ना आमी सगळे बराबर वावूर या आनी आयचे दिसाक एक आमी वाचन हें दिवया ओत असो घेया की महात्मा गांधीक आनी लाल बहादूर शास्त्री तुम्ही जोगले व्हडले काँग्रेसाचे नेता जावन गेले आयज काँग्रेस सकयल पावलो आसा तुमच्या तेंपार आशिल्लो तो ना तेन्ना आमचे सगळेशे काँग्रेस मॅनाच्या मनांत घाल्यात ते आयडियल्स आनी व्हॅल्यूज आहा ते परते आमचे तोकल्यान दिवचे आनी परतो काँग्रेस जो वयर आशिल्लो तो परतो हाडटो देश सांबाळपाक आनी गोंय सांबाळपाक विरोधी पक्ष फुडारी श्री दिगंबर कामत. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकार, काँग्रेसचो गोंय इन्चार्ज बाब दिनेश राव, आमचो खासदार बाब सार्दीन, पक्षाचे सगळे फुडारी कार्यकर्ते भावांनो आणि पिता महात्मा गांधी हांची आज जयंती आणि दुसरे आमचे माजी प्रधानमंत्री लाल बहादूर शास्त्री हांची आज जयंती. ताणे ज्या परिस्थितीत या देशात स्वातंत्र्य मेळोवपा खातीर काम केलें, ज्या पद्दतीन काम केलें, जी पद्दत सुरवातेच्या काळात जग हांसतालें आनी जग म्हणटालें की हो आनी महात्मा गांधी ह्या देशाक स्वातंत्र्य मेळयतलो काय, त्या महात्मा गांधीन अख्ख्या जगाक दाखोवन दिलें की अहिंसक मार्गान सुद्धा जर मुखार वचत जाल्यार आपूण स्वातंत्र्य मेळोवन दिवपाक शकता देशाक आनी म्हणून हिंदुस्थानाचें स्वातंत्र्य हें एकमेव स्वातंत्र्य अख्ख्या जगात जे अहिंसक मार्गान मेळिल्लें स्वातंत्र्य. युनायटेड नेशनाक ताका रिकॉग्निशन दिवचें पडलें, खूब वर्सां लागली. ताच्या नंतर युनायटेड नेशन्साक जाग आयली आनी युनायटेड नेशन्सान सुद्धा महात्मा गांधीचे अहिंसक मार्गान मेळिल्लें स्वातंत्र्य रिकॉग्नायज केलें. नाजाल्यार जगभर जी स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या ती रक्त क्रांती करून मेळ्ळ्या, अहिंसक मार्गान मेळिल्लें स्वातंत्र्य ना. आनी म्हणून अशा परिस्थितींतल्यान महात्मा गांधीन सगळ्या देशाक एकठांय हाडलें. अहिंसक मार्गान स्वातंत्र्य मेळोवप म्हणजे फकाणां न्ही. कितलेशे जाण महात्मा गांधीक सोडून गेले, आमकां आमचो विश्वास ना अहिंसक मार्गाचेर. आमकां अहिंसक मार्गान मेळ्ळें आनी 10 वर्सां लागतलीं, 50 वर्सां लागतलीं, पूण महात्मा गांधीन कोणाकच कांयच म्हणलें ना. तो आपल्या मार्गार वसत रावलो. तशेंच आज काँग्रेसची परिस्थिती आहा. काँग्रेसीन आपल्या मार्गाचेर वसत रावपाक जाय. कोण आयलो गेलो काय हरकत ना, पूण महात्मा गांधीन घालून दिलो तो मार्ग, तोच मार्ग घेवन काँग्रेस पक्षान मुखार वचपाक जाय. काय फरक पडचे ना. ह्या देशातल्या प्रजेक, ह्या गोंयच्या प्रजेक काँग्रेसीन कितें केलां तें सगळें खबर आसा. तें सांगपाची फक्त आमी तांकां याद करून दिवपाची गरज आसा. सार्दिनान सांगलें त्या भशेन आज सगळ्यांनी निश्चय करून घरा वचपाक जाय. पक्षां भितर मतभेद कितलेय आसपाक शकता. हांगा फॅमिलीनी मतभेद आसता. फॅमिलीनी मतभेद आसले म्हणून कोण त्या रस्त्यार घालना. त्याच भशेन पक्षां भितर कितले मतभेद आसा, पक्षां भितर बसून सोडोवपाक जाय.
महात्मा गांधीच्या वेळार खूप बायोग्राफी हे वाचले, ऑटोबायोग्राफी वाचले. तातूंत भितर खूप मतभेद आसताले, पूण कोण मतभेद घेवन रस्त्यार वचनाशिल्लो. मतभेद आसल्यार महात्मा गांधी बसतालो, सोडयतालो, सोक्षमोक्ष लायतालो आनी नवो मार्ग दाखोवन दितालो. तीच परिस्थिती आज आसा. आनी म्हाका दिसता, म्हाका खात्री आसा की आमच्या कार्यकर्त्यांनी सगळ्यांनी निश्चय करपाक जाय. महात्मा गांधीक सोडून खूप जाण गेले, काय फरक पडलो ना महात्मा गांधीक. कारण महात्मा गांधीचो त्या देशाच्या प्रजेचेर विश्वास आशिल्लो. तसो विश्वास आमी प्रजेचेर दवरपाक जाय काँग्रेस पक्ष. दुसरे नेते म्हणजे लाल बहादूर शास्त्री, जो सामको एक्झाम्पल ऑफ सिम्प्लिसिटी, सामको कशा पद्दतीन तो आपले लायफ जगला. प्रधानमंत्री जातकीर सुद्दां एक आदर्श ताणें दोळे मुखार दवरलो. प्रधानमंत्री कसो रावपाक शकता, प्रधानमंत्री कसो वागपाक शकता. रेल्वे मंत्री आसतना एक एक्सिडेंट जालो, ताणें इमिजिएटली आपलो राजिनामो दिलो. हांगा दिसा 100 एक्सिडेंट जाता, कोण राजिनामो दिवपाची खबर काडना. पूण त्या वेळाचेर ताणें दाखोवन दिलें की रेल्वेचो एक्सिडेंट जालो, रेल्वे मंत्री म्हणून आपूण जबाबदारी घेता आनी आपूण राजिनामो दिता. जय जवान जय किसान हो स्लोगन ताणेंच दिल्लो ह्या देशाक. आतां सादिनाथ नाले पळय, किसान सगळे कशे रस्त्यार आसा. शेतकरी खंय पावले, शेतकऱ्यांची परिस्थिती कितें आसा. ह्या सरकाराक आयकूंकय येना आनी दिसय ना. रस्त्यार आसात, तांचे भुरगे, फॅमिली सगळे रस्त्यार आसात. आनी हो शेतकरी म्हणजे ह्या देशाचो कणो. शेतकरी अन्न पिकयता, ते अन्न खावन आमी जगतात. शेतकरी म्हणटा तो ह्या देशाचो खरो कणो. कारण भारत हो कृषी प्रधान देश, लक्षात दवरा. भारत हो इंडस्ट्रियल देश नाशिल्लो केन्नाच. भारत हो कृषी प्रधान देश आशिल्लो. ह्या देशांतलो शेतकरी हो माल पिकयतालो, अन्न पिकयतालो आनी ते अन्न अख्ख्या देशाक सप्लाय करतालो. असो शेतकरी आज लडटा, रस्त्यार रावन लडटा, अशी परिस्थिती आसा. आनी म्हणून आज म्हाका दिसता दोन्ही नेत्यांची जेन्ना आमी जयंती सेलिब्रेट करता तेन्ना आमी सगळ्यांनी तांचे विचार आचरणात हाडपाचो संकल्प करपाक जाय. आमी सेलिब्रेट केले आनी गेले म्हणून जायना. आमी संकल्प करपाक जाय की आतां 22 निवडणुका लागीं आसा. तांच्या नेत्यांचे दोळ्या मुखार दवरून आरक्षाचो संकल्प करून वचपाक जाय की आमी रावतले, काँग्रेसी बरोबर काम करपा खातीर काम करतले आनी काँग्रेस पक्षाक परत एकदा जैतवंत करतले असो निश्चय करून प्रत्येक कार्यकर्त्याक आज घरा वचचें अशें हांव तांचे कडेन मागतां. आणि आता गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर. आमचे इंचार्ज गिरीश बाब, आमचे CLP लिडर दिगंबर बाब, आमचे खासदार सादीन बाब, आमचे पक्षाचे सगळे फुडारी, महिला अध्यक्ष, युथ अध्यक्ष, पार्टीचे व्हायस प्रेसिडेंट्स आणि सगळे पदाधिकारी, मिडिया. आज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आमच्या देशाच्या 2 देशभक्त, देशाचे थोर सुपुत्र महात्मा गांधी आणि आमचे शास्त्री हांचे आयज जन्मदीस आमी आयज मनयतात. आणि त्याच बरोबर त्यांचे जे आयडियल्स आसात, त्यांचे प्रिंसिपल आसात, त्यांचो आमी एक उजाळो घेतात. ज्या कारणान नवीन पिढी मुखार ह्या त्यांचे आयडियल्स कितें आशिल्ले, त्यांचे प्रिंसिपल्स कितें आशिल्ले, त्यांचे व्हॅल्यूज कितें आशिल्ले ते आमी नवे पिढी मुखार त्या निमित्तान पावता. आयज महात्मा गांधीचे सत्य आणि अहिंसा आणि जवाहरलाल आणि शास्त्रीजीचे आमचे जय जवान आणि जय किसान हे चारूय आयज धोक्यांक आसा. आयज सत्य म्हणटे मारून उडयल्ले आसा आणि असत्याचेर आयज राज्य चल्ला. असत्य सांगून लोकांची दिशाभूल चल्ल्या. म्हणजे सत्य हे लोकांक आयज पळोवपाक मेळना. तशेंच अहिंसा जी जगभर लोकांनी स्विकारली आमचो महात्मा गांधीचो विचार, पूण आमी देशांक आयज त्या मार्गान आमी वचपाक सोदना. कारण हो सरकार आसा तो अहिंसा. तशेंच दुसरे जे प्रिंसिपल आसा आमचे शास्त्रीजीचे जय जवान जय किसान. आयज आमचे किसान रस्त्यार आसा, 1 वर्स जावन गेले. तांकां तेंचेर अन्याय जातात, तांकां आयज ख्यास्त मेळना. तांकां आयज जो न्याय आसा तो न्याय मेळना आनी ते न्याया खातीर झगडटात आनी तेंचेर अन्याय करपाक थोडे इंडस्ट्रियलिस्टांक मुखार हाडल्यात. तशेंच आमचे जवान आयज जवान तळमळटात बॉर्डरीचेर. आयज चायना सारख्या देशा कडेन आमी कॉम्प्रमायज करतात, भितात आनी आमच्या जवानांक आमी धोक्यान घालतात. आनी आमच्यो ह्या खातीर ह्या चारूय जे आमचे मुद्दे आसात त्या मुद्द्याचेर म्हाका दिसता देशान
खूप त्रासान पडलेले आसा आणि त्या खातीर आमी आयज परत एकदा मागोया सगळ्या आमच्या लिडरां कडेन की ह्या देशाक सगळ्या आमच्या देशाच्या लोकांक एक वेगळी शक्ती दिवपाक जाय की तांकां सत्य पळोवन चुकपाक जाय आणि सत्य जेन्ना कळटलें तेन्ना म्हाका हो देश म्हाका दिसता परत वयर सरतलो. त्या खातीर आमी सत्याचो मार्ग आमी सोडचो न्ही, सत्याचो मार्ग घेवनूच आमी मुखार या. परत एकदा ह्या दोन्ही महाथोर पुरुषांक आमी आदरान प्रणाम करता आणि गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी तांकां ह्या वेळार I now request our AICC in charge, Shri Dineshji, to say a few words on the occasion. On the occasion of Gandhi Jayanti and the Lal Bahadur Shastri Jayanti, all our leaders have already spoken. Two great people of our country. Mahatma Gandhi ji, of course, not only for the country, for the world. You go anywhere across the world, people connect in India to Mahatma Gandhi. That was his great achievement, that he could cut across all sections of society, all communities, all languages, all religions, and he was a unifying force. And he stood for those values which throughout the world today, when people fight for human rights, when people fight for civil rights, whether in America, whether in South America, whether in Europe, when those occasions arise, Mahatma Gandhiji's name is taken. Because he lived by example. He did not simply speak or preach. He practiced what he preached. That's why he is a Mahatma. Because speaking is easy, doing is difficult. And the philosophy of India, Sarva Dharma Samabhav, Mahatma Gandhiji actually represents that Sarva Dharma Samabhav. In the true sense, not in the sense where today it is being used by communal forces, these dividing forces. He really believed in, though he was a very, very religious person, Mahatma Gandhiji every day used to pray. Every day used to have prayer meetings. He was a deeply religious Hindu. But when it came to politics, the respect and the mutual love for all communities, and to bring everybody together, he was a unifying force. So those people, just now somebody was saying about how he was killed. Who killed Mahatma Gandhiji? These communal forces were the forces which killed Mahatma Gandhiji. Mahatma Gandhi's concept of Ram Rajya is different from the concept of the communal forces Ram Rajya. Even when he died, his last words were, "Hey Ram." So you can show that his life, though was very religious, but also a very secular person. And that is what India needs. Why did Mahatma Gandhi become a leader of this country? What was the greatness in him that made everyone go to him? Backwards, scheduled castes, minorities, poor, rich, educated, illiterate. Everyone went and were attracted to Mahatma Gandhi. Why? Because he represented a unifying force. He wanted to bring everybody together. And today, we see that those people who were not even willing to put Mahatma Gandhi's photo in their offices are talking about Mahatma Gandhi. They don't believe in Mahatma Gandhi's principles. They don't believe in his philosophy. But they use Mahatma Gandhi just for the sake of using him for their advantage. But what they believe in is what has been taught by their RSS, Golwalkar, those types of people. So today India is going through a crisis, political crisis, social crisis, economic crisis. There is so much of problems, law and order problems, hatred. So Congress party, we take inspiration from people like Mahatma Gandhi and Lal Bahadur Shastri, who was a great Prime Minister, though for a short time. But within that short time as a Prime Minister, he showed that though he was soft, though he was mild, he was firm. He represented that strength in mildness. You don't have to show your courage or show your strength by talking loud. You could show it by even being quiet and doing things silently. So these two people we take inspiration from, and for Congress party especially, because we have inherited this legacy, and it is our duty to keep this legacy forward, to keep this country united, to keep our
people to live as brothers and sisters and to fight those forces which are dividing, which are causing violence. In the name of gods, people are being killed. So this is not the country which Mahatma Gandhi would have wanted. If he was alive today, he would have been like, I don't think he would have even tolerated this kind of, he would have probably gone on his hunger strike again and saying, I cannot tolerate this. So we have to regain and rebuild this country, and that is the duty of the Congress people, and let us do that. Let us take inspiration from him and Lal Bahadur Shastri and strengthen the party and go to the people and bring the people together and create a harmonious state.